आयज हांव दत्तगड वाठारान येयल्लो आसा. कारण जें काम आमी आयज फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन करतात तें काम पळोवन आमचें लोकांक आवडलां. आनी जशें आमी काम करता तें पळोवन आयज म्हाका आमच्या दत्तगडच्या भयणींनी सगल्यांनी आनी म्हाज्या भावांनी आपोवन हाडलो मुद्दम. कारण म्हटल्यार कितें आसा, जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जी बिलां आसा ती दिसान दीस वाडत आसा. म्हयन्याक डबल जायत आसा. ताजें कारण म्हटल्यार जेन्ना डिपार्टमेंटान वता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेन्ना आमकां थंय सांगतात, आमच्या लोकांक फोंडेच्या सांगतात जावं आमचे शिरोड्याचे लोक जेन्ना वतात थंय तेन्ना सांगतात की तुमचो जो लोड आसा तो लोड इन्क्रीज करा आनी तो इन्क्रीज केल्या नंतर तुमकां बिल सारकें येतलें म्हणून. पूण हें केन्ना जाता आनी थोड्या लोकांक तर हें खबरूच ना की लोड कितें तो आनी 3 फेज कितें आनी सिंगल फेज कितें ती. जे आयज सामान्य लोक आसा, जे आयज पगाराचेर रावता, आपली एक सॅलरी जी 20-25 हजार कोणाक सॅलरी आसा त्या लोकांक तर आयज 3,000, 5,000, 10,000 तर बिल येवपाक लागलें. जाल्यार ती बाबडी आपल्या ह्या सॅलरींच्यान कशी म्हणून. सो ही जी सामान्य मनीस जे आसा तांकां आयज तेंची सॅलरी पयलींच कमी जाता ती आयज प्रत्येक घराक प्रत्येक फॅमिलीक पावना जाल्या. कारण कशें आसा, दिसान दीस पेट्रोलाची रेट वाडत आसा, सिलिंडराची रेट वाडत आसा. सिलिंडर वाडटा तो वाडटा पूण ते सिलिंडर आयज मेळकूय ना जाला. एक दीस 2 दीस लायनीक रावचें पडटा. त्याच बरोबर जी भाजयेची रेट आयज आसा जावं नुस्त्या मार्केटान नुस्त्याचो जो रेट वाडलेलो आसा ते आयज सामान्य मनशाक जगपाक आनी जेवपाक सारकें मेळना जाला. तितून हो सगळो तेंचे तकलेर पेज आसतना ही आयज BJP सरकार आनी हे BJP सरकाराचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी चड पेज घालता. हो पेज लोकांच्यान आयज सहन करपाक जावचो ना. तुमकां एक सिंपल उदाहरण दिता हांव. हो जो स्लॅब जो दाखयतात हे तुमी मातशें नोट करात. आनी हे नंबर ऑफ डेज मातशें नोट करात. म्हाजे कडेन आयज जायतीं बिलां आसा. जवळपास म्हाजे कडेन 40 बिलां आसा आनी ही 40 लोकां म्हाज्या वांगडा आयज आसा. सो एक सिंपल उदाहरण, बिलिंग सायकल जी आसा ती तर समज एक एग्जाम्पल दिता, ती तर सायकल तर एक 28 दिसाची आसली जाल्यार एक कन्जम्पशन हे आसतलो युनीट जो आसा तो एक 100-200 जाता. पूण तोच तर टायम तर डेज ऑफ वाडयले, 33 डेज केले, 34 डेज केले, केन्ना बिलां येता ती 44 डेजाची येता. तो स्लॅब जो कॅल्क्युलेट जाता तो स्लॅब चड युनिटान कॅल्क्युलेट जाता. तो एक म्हटल्यार समज तर एक स्लॅब जो 0 to 100 युनीट आसा ताका लागता 1.95 रुपीज पर kW. तसोच फुडें आमी गेले ते 100 ते 200 गेले जाल्यार तो पावता 2.90. तशेंच आनी मुखार गेले 300 ते 400 गेले जाल्यार 5.15 लागता. आनी तेज्या मुखार जे म्हणटा अबाव 400 तो पावता 6 रुपयांचेर. सो जेन्ना हो जो स्लॅब कॅल्क्युलेट जाता, जे युनीट जे कॅल्क्युलेट जाता ते तर 28 दिसान जर केले जाल्यार प्रत्येक बिलाचेर ते नोटीस केल्लें आसा आमी. प्रत्येक बिलाचेर जेन्ना हे जाता 28 डेज जाता तेन्ना तो स्लॅब कमी हितून पडटा. 200 ते 300 भितर पडटा किंवा खंयचोय 100 ते 200 भितर पडटा. तेन्ना तेंची रेट चेंज जाता. एक सिंपल एग्जाम्पल, डिपार्टमेंटान 28 दिसान बील तर काडलें जाल्यार तो स्लॅबूय चेंज जातलो आनी लोकांकूय रेट कमी मेळटली. जे स्लॅबाची युनिटाची जी रेट आसा ती कमी जातली. पूण हेचेर डिपार्टमेंट काम करिना जाला. BJP सरकार काम करिना जाल्या. हें तर केल्लें जाल्यार आयज लोकांक खंय तरी, कित्याक लायटीचें बील आनी उदकाचें बील
हे भरता म्हटल्यार लोकांची अर्दो पगार अर्दी सॅलरी म्हणटा हांव ती थंयच काबार जाता. तेज्या मुखार तेंची सगळी घरचो खर्च आसा, भुरग्यांचो खर्च आसा तें तेंचेर पेज पडटा. सो म्हाका म्हणूंक दिसता खंय तरी BJP गव्हर्मेंटान आनी BJP गव्हर्मेंटाच्या ज्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी पयलीं एक म्हटल्यार बिलींग सायकल जी आसा ती एकूच भशेन करपाक जाय. 28 दिसांची जाल्यार 28 दिसांचीच करपाक जाय. दुसरें, तुमी जे म्हणटात की लोड पयलीं तुमी चेंज करून घेयात. प्रत्येक घरान तुमचे मिटर रिडर धाडात. प्रत्येक मनशाक तें एक्सप्लेन करात की बाबा अशें केल्यार अशें जावन कमी जातलें म्हणून. अशें तर तुमी म्हणटात जाल्यार, पण हांव तर म्हणटा कितें की अशें जें तुमी चलयलां त्या लोकांक त्रास करपाक चलयलां. इलेक्शन आतां लागीं पावल्लें आसा. तुमकां अशें दिसता की तुमी आयज ही बिलां वाडयतात आनी इलेक्शन येता तेन्ना तर तुमी कमी करतात, पूण लोक आयज पिशे ना. लोक आयज शाणे जाल्ले आसा. लोक सगळे चडशे शिकलेले आसा. तांकां सगळ्यांक खबर आसा की ही पॉलिटिकल स्टंट म्हणून आनी इलेक्शन लागीं पावल्या नंतर सगळें सवाय जाता म्हणून. पूण आयज तुमी सवाय करतले फुडें, पूण आयज तुमी बारीक जनतेचो पयसो खातात, बारीक जनतेक तुमी त्रास करतात. हे तुमी बंद करचें पडटलें. हे तुमी लोकांक त्रास करपाक तुमी बंद करचें पडटलें. हे तुमी जे लोकांक फटयतात हे तुमी बंद करचें पडटलें. जर आमची तर आम आदमी सरकार तर आयली जाल्यार आमी लोकांक ऑलरेडी आश्वासन दिल्लें आसा की जशें आमी दिल्ली उदक आनी लायट, उदक आनी करंट जसो आमी फ्री केल्लो आसा तोच मॉडेल आमी गोंयकारांक लागून गोंयान हाडटले. सो आमकां ह्या लोकांनी तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता की तुमी आमकां प्रतिसाद दिवचो, बरे भशेन प्रतिसाद दिवचो आनी आमकां निवडून हाडचे. आनी आमी तर निवडून येयले जाल्यार एका म्हयन्या भितर आमी लायट आनी उदक प्रत्येक मनशाक, प्रत्येक घराक, प्रत्येक गोंयकाराक आमी फ्री करून दितले. हें आमचें उतर आसा तुमकां.